एश्युरन्सीस हेजे पयलींय दिल्ली आसा, मात ती केन्नाच पुरी जावंक ना. आनी एवरी टायम आमी जेन्ना पॉयंट आवट करता तेन्ना अशें सांगता तुमकां जाय तें करा. आतां जाय तें करा आनी कितें करपाक जाय तें लोक करतले. लोकांक खबर आसा कोण कितें करता सतत गोंयांत आनी आतां कळोन येतलें. हांगा डिस्कशन खुबशें जाता आनी खूब एश्युरन्सीसूय मेळटा, बट ते एश्युरन्सीस फुलफील जायना. आनी जे डिस्कशन काल पंचायतीचें जाल्लें आसा तें डिस्कशन अशें जालां की बाबा कित्याक लावन दिला, कित्याक कारण असो आसा की थोडे जे हेचे नंबर्स जे दिल्ले आसा हे ऑर्चेल लँडाचेर दिल्ले आसा आनी भायले खूब जाण ऑर्चेल लँडाचेर जागो घेवन घरां बांदलेली आसा आनी तांकां लायट जावं इलेक्ट्रिसिटी लायट पावर सप्लाय जावं वॉटर सप्लाय कनेक्शन दिल्लें आसा. सो हें कशें ते हें करतले म्हटल्यार हेंकाय लिगलायज करपाक सोदता काय कितें होय प्रश्न आसा. सो हें क्लियरिटी म्हणटा ती अजून पर्यंत सरकाराची अजून पर्यंत ना. पळय आतां तो मॉविन गुदिनो म्हणटा की आपण लिगलायज करतलो. आतां ताका चड खबर आसतलें कशें लिगलायज करतलो, कितें करतलो तो, कित्याक अजून पर्यंत तरी कांयच हें तेंच्यांनी सांगूना कशें करतले तें. तो म्हणटा करतलो. आमी सीएमा कडेन उलयल्ले आसा म्हणटा. आतां सीएमानूय क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें आसलें, मात सीएमूय ओगी पडलो. कशें आसा आयज गोंयांत खुबशे जे व्हडले व्हडले आसा ते डेमोलिशन आसा, मात सरकार एक्शन घेता. काल पासून हांवें आमचो एक सांगंद्रेचो एक सांगलें हट जे आसा ते डेमोलिशनाक 2014 ऑर्डर आसली. हांवें परत लेटर 2022 केले आनी करून ताका एक्शन घेवचें म्हणून सांगलें. इन्स्पेक्शन सगळें जालें पण अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. सो हितून कळटा की हो सरकार जो आसा तांकां काय पडलेलें ना. टीसीपी डिपार्टमेंट जो आयज तेंचे मेन डिमांड्स आसा ताका काय पडलेलें ना. सो हे प्रत्येक गोष्ट जी आसा ही सरकाराची जी फोटिंगपण आसा ती आमी प्रत्येक जो डिपार्टमेंट आसा तो एक्सपोज ते आमी कितें आसा ते आयज उलयतले. कित्याक विधानसभेन आयज तें बील येवपाचें आसा त्या बाबतींत आमी क्लियर आमचो कितें ओपोज आसा आनी आमचो कितें प्रश्न आसा हे प्रत्येक आमी प्रश्न मांडटले.